जेजू नजरेन जुदेवांचो राय म्हणून जेजूच्या कुर्साक तकलें नांव लायिल्ल्या पिलाताक प्रधान याजकान तिदविताना पिलातान दिल्ली जापूच हांवें बरयलां तें बरोवन जालां. हींच उतरां जुवांवचे सुवार्थेंतल्या जेजू क्रिस्ताच्या कश्ट मरणाचे चरित्रेची चावी म्हळ्यार सूख जायत जावची ना कोण्णा. हेर उतरांनी सांगचें तर जेजू उदेशी आनी जेजू थंय कितें घडूंक आसा तें जेजूक कळीत आसा आनी तें पवित्र पुस्तकें बरयलां तशें जारी जाता म्हणली गजालूच सुवार्ता समजूनची चावी. आयचे लांब सुवार्तेचे सुरवेरच जेजूक दवरूंक आयलेल्या उदेशी सुवार्ता अशें म्हणटा. आपणाक कितें घडूंक आसा म्हूण जेजू जाणा आसलो. जेजूक धरतना आपल्या शिसांक वचूंक सोडा म्हणटना सुवार्तेकारान दिवचें वक्काणें हें, तुवें म्हाका दिल्ल्या पैकी कोणाकच हांवें होगडायलो ना. ही ताचीं उतरां जारी जावच्याक ताणें अशें म्हळें. पेद्रून जेजूक नाकारपी जेजूच्या उतरां प्रमाणेंच घडता आनी हाका साक्ष जावन कोंबो सात घालता. पिलातान जेजूची तणकी करच्या वखता सुवार्तेकाराचीं उतरां पळया. आपूण खंयच्या जिनसाचें मरण मरतलो म्हणून जेजून सांगिल्लें तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. अशें सगळे जेजूचे तणकेक हीं उतरां प्रस्तावन जातात. येदोळूच सांगलें तशें जेजूच्या तकले नांवा उदेशी पिलाताची बरयलां तें बरोवन जालां म्हणलीं उतरां जेजू विशान बरयलेल्या गजालींक बोट जोगतात. जेजूचो दोगलो पिंजिनाशें शिपायांनी सोडती घालचें सयत देवाच्या उतरा प्रमाणे जारी जाता. देखुनूच सुवार्तेकार म्हणटा अशें पूर्ण जालें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा तें. म्हजी आंगवस्त्रां आपणा मदें तांणी वांटून घेतली, म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. जेजून आपले आवयक जुवांवची आवय करून दिवन जुवांक तिचो पूत करून दितस आनी आपणे तकली बागावन संपदलें म्हणच्या पयलेंचीं उतरां अशीं आसात. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सक्कड घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हाका तान लागल्या म्हणालो. निमाणें शिपायान भालयेन जेजूचें कडवळ उक्तें करच्या वखता सुवार्तेंतलीं उतरां अशीं आसात. ताचें एकच एक हाड मोडचें नात म्हणून पवित्र पुस्तकान बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तांणी तोपलेल्याचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत आनी एक कडेन बरोवन आसा. अशें जेजूचें कश्ट मरण पवित्र पुस्तकाच्या उतरा प्रमाणें जालें. कित्याक हें योजन देवाचें, देवाच्या मोगाचें. देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. कोणेंच नास जायना जावच्याक पूण सासणीक जिवीत जोडच्याक म्हणलीं जुवांवचीं उतरां बापान पुताक ओपून दिल्ल्याक आनी पुता जेजून कुर्सार केल्ल्या आपल्या जीव अर्पणाक आमकांय जोडटात. आमकां कशें सासणीक जिवीत लाभलें तें विवरितात.